नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. साधन सुविधा तशेंच गरज तें तंत्रगिन्यान हाडून सरकार गोंयचे जनतेक बऱ्यांतली बरी भलायकी सेवा दिवपाक कटिबद्ध आसा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलां. शेजारच्या राज्यांतल्या वीज दरेचे तुळेन आमच्या राज्यांत विजेचो दर बरोच उणो आसा अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलां. भारतरत्न डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर हांची फाल्यां 14 एप्रिलाक 134वी जयंती देशभर मनयतात. ते फाटभुंयेर आयज पणजेंत जय भीम पदयात्रा घडोवन हाडली. देशभरांतले महामार्ग घटमूट करपा खातीर फुडल्या 2 वर्सांत 10 लाख कोटी रुपयांची गुंतवणूक करपाची येवजण सरकारान आंखल्या अशी माहिती केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी दिली. गोंय भाजयेच्या मळार स्वयंपूर्ण जावपाक लागलां अशी माहिती गोंय फलोत्पादन महामंडळान दिल्या. आतां पुराय खबरो. भलायकी फाट्यांत फुडल्या वर्सांत 5 ते 7 हजार नोकऱ्यो तयार जातल्यो. साधन सुविधा तशेंच गरज ते तंत्रगिन्यान हाडून सरकार गोंयचे जनतेक बऱ्यांतली बरी भलायकी सेवा दिवपाक कटिबद्ध आसा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. तिसवाडी खोर्ले घडोवन हाडिल्ल्या भलायकी शिबिराचें उक्तावण केले उपरांत मंत्री राणे उलयताले. हे वेळार थळावे आमदार राजेश फळदेसाय, खोर्लीचे सरपंच, पंच तशेंच दोतोर हे वेळार हाजीर आशिल्ले. दोतोर नर्सी हांचो उणाव पयस करपा सयत हॉस्पिटलांनी सुविधा उबारपाचो वावर सुरू आसा. पंच तशेंच सरपंचांनी आमदार राजेश फळदेसाय हांचे वरवीं मागण्यो आपणा कडेन मांडच्यो, तांची दखल घेवन त्यो पुराय करतलो अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. फुडारांत पोरणे गोंय चर्च वाठारांत 200 मिटराचो बफर झोन आसतलो. हाका लागून चर्च वाठारांत फुडारांत बांदकाम जावचें ना अशें मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. दिवाडी आनी कुमारजुंवे वाठारांत 10 खाटीचें हॉस्पिटल सुरू करपाची मागणी आमदार राजेश फळदेसाय हांणी हे वेळार केली. शेजारच्या राज्यांतल्या वीज दरेच्या तुळेन आमच्या राज्यांत विजेचो दर बरोच उणो आसा अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलां. दिवचले भुंये पोंचात 33 kV तांकीच्या केबल लायनी खातीर बुन्यादी फातर बसयले उपरांत वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार उलयताले. हे कार्यावळीक दिवचलेच्या उपकेंद्राचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये आनी मयेचे आमदार प्रेमेन शेट हाजीर आशिल्ले. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला गोंय सरकारान विजेच्या मळार वीज पुरवणेच्यो बऱ्यो येवजणी लोकांक उपलब्ध करून दिल्यात अशें वीज मंत्री ढवळीकार हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान मुखार सांगलें. भारतरत्न डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर हांची फाल्यां म्हळ्यार 14 एप्रिलाक 134वी जयंती देशभर तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयतले. हे फाटभुंयेर आयज पणजेंत जय भीम पदयात्रा घडोवन हाडली. हे पदयात्रेचे कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण उत्तर गोंयचे खासदार तशेंच केंद्रीय वीज राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हाजीर आशिल्ले. गोंय खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालय आनी नेहरू युवा केंद्र हांचे जोड पालवान ही पदयात्रा घडोवन हाडिल्ली. डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर हांणी देशाच्या उदरगती खातीर दिल्लें योगदान खूब मोलाचें आसा. तांणी दिल्ल्या भारतीय संविधानाक लागून देश कितलींशींच आव्हानां आसतनाय वेगवेगळ्या मळार उदरगती सादीत आसा अशें मत ह्या वेळार मंत्री श्रीपाद नायक हांणी प्रगटायलें. ही यात्रा पणजे आझाद मैदान ते पणजेच्या बाबासाहेब आंबेडकर मैदाना मेरेन जाली. ह्या वेळार पदयात्रेंत नेहरू युवा केंद्र आनी NSS व्हॉलंटियर्सां सयत सुमार 700 तरणाट्यांनी वांटो घेतिल्लो. ह्या वेळार नेहरू युवा केंद्राचे उपसंचालक कालिदास घाटवळ तशेंच खेळा खात्याचे संचालक अरविंद खुटकार आनी उपसंचालक विवेक पवार तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. देशभरांतले महामार्ग घटमूट करपा खातीर फुडल्या 2 वर्सांत 10 लाख कोटी रुपयांची गुंतवणूक करपाची येवजण सरकारान आंखल्या. तातूंत ईशान्य आनी शिमेवयल्या वाठारांनी खासा लक्ष केंद्रीत केलां. खबरां एजन्सी कडेन दिल्ले मुलाखतींत रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलें. फुडल्या 2 वर्सांत देशाच्या मुळाव्या साधन सुविधांचो व्हड प्रमाणांत बदल घडोवन हाडपाक केंद्र वावुरता, जाका लागून संवसारांतल्या सगळ्यांत बऱ्या मुळाव्या साधनां कडेन जुळटा अशें तांणी स्पश्ट केलें. सरकार ईशान्येक मुळावी बांदावळ वाडोवपा खातीर प्रकल्प हातांत घेवपाची येवजण आंखल्या, जंय रस्ते अमेरिकेंतल्या रस्त्या कडेन स्पर्धा करतले अशेंय तांणी मुखार म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान
संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्स 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. गोंय भाजयेच्या बाबतींत आतां स्वयंपूर्ण जावपाक लागलां. महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांतल्यान गोंयांत भाजयांची पुरवण जाताली, मात आतां भाजयांची आयात करप 25% देंवलां अशी माहिती गोंय फलोत्पादन महामंडळान दिल्या. वालपापडी, तवशीं, कोबी, पडवळ, भेंडे, वांयगी तशेंच तन्न्या मिरसांगेचें उत्पादन गोंय राज्यांत बऱ्या प्रमाणांत जाता अशी माहिती गोंय फलोत्पादन महामंडळान दिल्या. जाल्यार सुमार 200 शेतकार परत शेतार येवपाक लागल्यात अशेंय तांणी मुखार सांगलां. फुडारांत मस्काच्या शांगो तशेंच सुरण ह्या भाजयांची पिकावळ वाडोवपाचे नदरेंतल्यान गोंय फलोत्पादन महामंडळ आनी शेतकी खातें जोड पालवान काम करता अशी माहिती तांणी दिली. इतले मजगतीं सध्या गांवठी भाजयांक लेगीत बाजारांत बरी मागणी आसा. तांबडी भाजी, अळसाण्याची पालेभाजी, गांवठी भेंडे, भाजयेची केळीं, दुदी, चिटकी, नाब आदी भाजयांक सध्या बाजारांत वाडटी मागणी आसा अशें दिसून आयलां. गोंयांक भाज्याच्या बाबतींत स्वयंपूर्ण करपा खातीर सरकारान वेगवेगळे उपक्रम तशेंच येवजण्यो चालीक लायल्यात. तेच परी तरणाट्यांनी शेतकी मळार फुडें सरून ह्या वेवसायांत बरी उदरगत सादून बरी येणावळ मेळोवची आनी ते खातीर सरकार सगळे तरेचें सहकार्य तांकां दिता अशी माहिती जाळवणदारांनी मुखार दिली. वीज खात्याच्या पालवान राज्यांत 18 सरकारी शाळा, 5 केंद्रीय विद्यालयां आनी 2 जवाहर नवोदय विद्यालयांचें आदर्श उर्जा कुशळटाय शाळांनी रुपांतर केलां अशी माहिती ह्या खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्या. परंपारीक बल्ब, ट्यूबलायटी आनी फॅन बदलून LED बल्ब, ट्यूबलायटी घालून राज्य सरकाराच्या यंत्रणेन ही मोख पुराय केल्या. उर्जा संवर्धनाचेर लक्ष केंद्रीत करून वीज खात्याच्या यंत्रणेन सरकारी तशेंच अनुदानीत शाळांनी 438 उर्जा क्लब स्थापन केल्यात. हे क्लब विद्यार्थ्यांक उर्जा वांटोवपाक आनी तिची जतनाय घेवपा खातीर उर्जा कार्यक्षमताय चळवळीत वांटो घेवपाक उर्बा दिता. हे आदीं 8 लाख घरगुती गिरायकांक दरेकी 3 9 वॅट LED बल्ब वितरीत केल्ले. आयज सावन देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी पारंपारीक शेताची कापणी उत्सव मनयतात. पंजाबांतले लोक वैसाखी मनयतात जाल्यार केरळ लोक ह्या उत्सवाक विशू म्हणटात. अस्तंत बंगालांत ह्या उत्सवाक पोयला बोईशाख जाल्यार आसामांत बोहाग बिहू म्हणून वळखतात. तमिळनाडूंतले लोक पुथांडू ह्या नांवान हो उत्सव मनयतात. देशाच्या उत्तर भागांत लोक आयज पुराय उमेदीन आनी भावपणान वैसाखीचो वसंत ऋतूंत कापणीचो उत्सव मनयतात. खास करून पंजाब आनी हरियाणांतले शेतकार बरे पिकावळी खातीर उपकार मानतात आनी फुडल्या वर्सा समृद्धी खातीर प्रार्थना करतात. ह्या वेळार राष्ट्राध्यक्ष द्रौपदी मुर्मू, उपाध्यक्ष जगदीप धनखड आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोकांक परबी आनी येवकार दिला. आदले फुटबॉल खेळगडी फ्रांको गोविया हांकां काल रातीं कोलवा दुखेस्त मरण आयलें. तांची पिराय 83 वर्सांची आशिल्ली. फ्रांको गोविया हांणी शांतीलाल फुटबॉल क्लबाचें प्रतिनिधित्व केल्लें. खेरीज गोंया खातीर राष्ट्रीय संतोशकरण फुटबॉल सर्तींत खेळपाचो मानय तांकां मेळिल्लो. गतिमान विंगर म्हणून तांची फुटबॉल मळार नामना आसली. तांकां एक चलो आनी चली आसून तीं दोगांय इंग्लंडांत राबितो करून आसात. तीं गोंयांत आयल्या उपरांत फ्रांको गोविया हांचे कुडीचेर निमणे संस्कार करतले अशी माहिती तांच्या कुटुंबियांनी दिली. 2 वर्सां आदीं द असोसिएशन फॉर द वेल बिईंग ऑफ एल्डर स्पोर्ट्स पर्सन हे संस्थेन खाशेले कार्यावळींतल्यान तांचो भोवमान केल्लो. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्या ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 34.6 नोंद जालां जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.8 नोंद जालां. फुडल्या 7 दिसां खातीर राज्यांत चडांत चड तापमान 35 ते 36 आनी उण्यांत उणें तापमान 26 मदीं आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. 13 ते 18 एप्रील मजगतीं राज्यांतलें हवामान सुकें उरपाची शक्यताय आसा. फाटल्या 24 वरांत पावस पडूंक ना, मात 12 एप्रील मेरेन राज्यांत सरासरी 11.7 मिलीमीटर आडवेळ्या पावसाची नोंद जाल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. साधन सुविधा तशेंच गरज ते तंत्रगिन्यान हाडून सरकार गोंयचे जनतेक बऱ्यांतली बरी भलायकी सेवा दिवपाक कटिबद्ध आसा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलां. शेजारच्या राज्यांतल्या वीज दरेचे तुळयेन आमच्या राज्यांत विजेचो दर बरोच उणो आसा अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलां.
भारतरत्न डॉ बाबासाहेब आंबेडकर हांची फाल्यां 14 एप्रिलाक 134वी जयंती देशभर मनयतात. ते फाटभुंयेर आयज पणजेंत जय भीम पदयात्रा घडोवन हाडली. देशभरांतले महामार्ग घटमूट करपा खातीर फुडल्या 2 वर्सांत 10 लाख कोटी रुपयांची गुंतवणूक करपाची येवजण सरकारान आंखल्या अशी माहिती केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी दिल्या. गोंय भाजयेच्या मळार स्वयंपूर्ण जावपाक लागलां अशी माहिती गोंय फलोत्पादन महामंडळान दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.